इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकूनचो तर आतां ती आयकात. 1852 वर्सा ब्रिटीश कंपनीचें एक टारू स्टिमर दर्यांत खाडपाक आदळ्ळें आनी तें आतां बुडोवंक लागलें. त्या तारवार 603 प्रवासी आसले आनी तारवार फकत 3 लायफ बोट आसल्यो. एक बोटीचेर सुमार 60 जाणांक बसूंक जाता आसलें. त्यो बोटी कॉपितान कॅप्टनान सिडनी सॅटरान देवूंक लायल्यो आनी सगळे प्रवासी थंय धांवूंक लागले आनी ताणें विनंती केली, पयले भुरग्यांक आनी बायलांक वचूंक दियात. बरें, 3 बोटी लायफ बोटी भरून त्यो गेल्यो. उरल्यांक कितें? आतां सगळें कितें मेळटा ती वस्त, लाकडाचो कुडको म्हणा आनी कितें आसा तें घेवन दर्यांत उडले. शेवटी निमाणो उरलो तो कोपीत सिडनी सॅटर. तोय आपल्या हातांत एक फळी घेवन दर्यांत उडलो आनी तो फळ्याचेर बसून आतां आसा, मुखार अशें व्हरता, हातान ताणटा. तेन्ना ताका थंयसर उदकांत 2 जाण प्रवासी दिसले. तेन्ना सिडनी सॅटर तांचे कडेन वता आनी तांकां त्या फळ्याचेर चडयता. पूण तें फळें तेगांचें वजन घेवंक शकना, चडांत चड दोगांचें. तेन्ना वो सिडनी सॅटर कितें करता, त्या दोगा प्रवाशांक म्हणटा, तुमी ह्या फळ्याचेर बसा आनी कशें करून तें तांडून तुमी वचा, वा कोणी तरी मागीर तुमकां व्हरूंक येतीत. आनी तो दर्यांत पेंवूंक लागता. सिडनी सॅटराचें मागीर कितें जालें तें आमकां खबर ना, पूण ताणें हें केलें तें प्रवाशांनी मागीर पत्रकारांक सांगलें म्हणून आमकां खबर आसा. सिडनी सॅटरान आपल्या बोटींतल्या प्रवाशां खातीर आपल्या जिवाचें पळयलें ना. ताणें एक त्याग केलो. जेजू म्हणटा, खंयच्याय एका मनशान आपणाच्या इश्टा खातीर आपणाचो जीव दिवचे परस व्हडलो मोग ना. इश्टा परस, इश्टा खातीर कोणी एकटो जीव दिवंक तयार जायत. चडसो कोण तयार जायना, पूण जावं येता. पूण हांगा सिडनी सॅटरान आपणाच्या इश्टा खातीर न्हय, ताची वळखूच ना, फकत ते ताचे बोटीचेर प्रवासी आसले, तांच्या खातीर ही बरी करणी केली. केदो व्हडलो त्याग सिडनी सॅटरान केलो पळया. आनी अशें जिवितांत हेरां खातीर निस्वार्थी सेवा करपी, आपल्या जिविताचो त्याग करपी सुद्दां मनशां आमकां मेळटात. आनी हो म्हणजे खरो मोग. मोग म्हणजे फकत कुडीचो न्हय, ते मोगाचें एक ल्हान रूप. मोगाक कितलींशींच रुपां आसात. सिडनी सॅटराचो मोग एक उंचल्या पावंड्याचो मोग, एक निस्वार्थी मोग. ताणें तशें करूंक जाय म्हूण कांय नासलें. कित्याक दर एका मनशाक आपलो जीव राखपाचो अधिकार आसा आनी ताणें तशें केल्लें जाल्यार तातूंत कांय वायट नासलें. पूण सिडनी सॅटरान आपणाचें चिंतलें ना. ताका दिसलें, हांव कोपीत, म्हजो धर्म कितें, म्हजे बोटीर कोण प्रवास करतात तांचो जीव राखपाचो. आनी ताणें तो आपलो धर्म पाळ्ळो. आनी नीज धर्म वो मनशापण. जेन्ना आमी दुसऱ्या सवें मनशापण दाखयता तेन्ना
खरो धर्म आमच्या जिवितांत वयर सरता. वय आमी एका धर्मान जल्मल्या आनी तो धर्म आमी पाळटा तें बरें आसा, पूण पावना. खंय तरी आमी ताचे परस वयर सरूंक आसा. एका श्रेश्ठ धर्मा कडेन आमी येवंक आसा. आनी श्रेश्ठ धर्म म्हणल्यार गरज पडल्यार हांव हेरां खातीर म्हजो जीव दिता. आनी असलीं उदाहरणां आमकां मनशाकुळाच्या इतिहासान जायतीं मेळटात. सिडनी सॅटर आमकां एक नमुनो. तसलो प्रसंग घडये आमचेर येवचो ना जायत, पूण जिवितांत आमकां कितलेशेच प्रसंग मेळटात. कोणाक हात दिवपाक, कोणाक आदार करपाक, कोणाची उमेद वाडोवपाक, कोण आमची शेजारी बरी ना तांकां भेट दिवपाक, तांकां कितें वखदां हाडून दिवपाक. जाणटी मनशां आसात तांकां कोण भेट दिना, तांचे कडेन कोण उलयना, तांकां भेट दिवपाक, तांचे कडेन उलोवपाक. एक कोण मनशां पळोवन आमच्यान हांसूंक सुद्दां जाता न्ही. कोणाक आमी एक देव बरो दीस दी म्हणूं येता. कितल्या प्रकारांनी आमी पळया दुसऱ्यांच्या जिवितांत जीवसाण हाडूं येता, उमेद वाडोवं येता, तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक येता. हें करूंक आमकां दुडू लागनात. तर आमी सदांच आमच्या जिवितांत आमचेरूच भर घालिनासतना ती नदर आमचेरूच केंद्रीत न करता दुसऱ्यांचेर ती नदर घालुया आनी विशाल मनाची निस्वार्थी सेवा करपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.